दर्यावेळ भागांत हॉकर्स जे भोंवता तांचेर कडक कारवाय जातली. घुंवळी वखदांत फितूर आशिल्ले पर्यटक तशेंच हॉटेलवाले नाका. तशेंच ह्या फावट कार्निवाल गोंयांत फेब्रेरांत जातलो आनी पुलीस खात्याचोय फ्लोट ह्या फावट आसतलो म्हण म्हायती पर्यटन मंत्री बाबू आजगांवकारान दिल्या. आरडीएक्स गोवा खातीर पर्वरीच्यान चीफ रिपोर्टर केन्झील रॉड्रिगीश. कार्नवालाचे डिस्कस करतना सगळे ऑफिसर आसतना आमी एक रेज केला परतो एक प्रश्न, जे बिचार जे हॉकर्स इलिगली जे भोंवतात, कळ्ळें तुका, ते हॉकर्स सारके बंद जावचे म्हणून आमी ऑलरेडी 34 सेक्शन सुद्दां इम्प्लिमेंट करपाचे आहा. तेजो एक कायदो येवपाचो आहा की दोन चार फाटी जे हॉकर्स धरतात आनी ते चडी मस्त केल्यार तांकां भितर उडोवपाची पावर पुलिसांक मेळटली. म्हाका हॉकर्स म्हणटे बीच लायनीचे नाका, भिकारी म्हणटे नाका आनी जे ट्युरिस्ट येतात नॅशनल आनी इंटरनॅशनल लेवलाचेर, तांकां कसलोच त्रास जाल्लो थंय जावपा नाका. आमी पळयतले की तांकां सेक्युरिटी आनी तेंची सेफ्टी हें दिवप आमचें गव्हर्मेंटाचें कर्तव्य, आमची ड्युटी. पण खंयचेच ट्युरिजम जो येता तो बरो ट्युरिजम आमकां जाय, बरे ट्युरिस्ट आमकां जाय आनी त्या प्रमाणे त्या हॉटेलान बी तेंचे बरे भाशेन मॅनेज जावपाक जाय. आमकां ड्रग्स घेवपी ट्युरिस्ट नाका, आमकां ड्रग्सवाल्यांक दवरपी हॉटेलां नाका आनी ह्या रितीन आमकां ट्युरिस्ट जाय. आनी आतां सिजन चालू जाला आनी सगळें इन्स्ट्रक्शन दिल्लें. आज जितले पुलीस आनी इन्स्पेक्टर आयले, एसपी, तांकां सगळ्यांक इन्स्ट्रक्शन दिल्लें आसा की दोन गोश्टीचेर तुमी सारकें लक्ष दवरून पळया आनी कोणाकय समज ड्रग्स कोण घेता आनी ही ताका समज हें मेळ्ळें इन्फॉर्मेशन जाल्यार तेणें आमच्या चीफ मिनिस्टराक कळयचें. चीफ मिनिस्टरूय सारको स्ट्रीक रावलो की असली कोणी मेसेज येता तेजो रोखडोच तेजेर एक्शन घेवपाक. तुमी हॉकर्स आनी बेगर्स म्हणल्यार तेजेर इम्प्लिमेंटेशन केन्ना जाय? सेक्शन 34 कोण पुलीस जालें. करतले? चीफ चीफ सेक्रेटरी कडेन हें फायल आहा आनी तो बेगीनच्यान बेगीन ती क्लियर करतलो. होम डिपार्टमेंटांतल्यान मुवमेंट चालू आहा.